कोश्टांनी पासून जेजून दुसऱ्या सवें काकूट दाखयली. आयज हांवें हें मोठव्या आकाराचें वाचप वाचलां तर हें खरी, पूण ताचे आदीं जायतें जाल्लें. आनी आयज आमी पळयता, आमी आमच्या जिवितांत घेवन वता, कोश्टांत देखून आसतना जेजून दुसऱ्या सवें काकूट दाखयली. जेन्ना मळ्यांत आसतना मागणें करता आसतना आनी जेजूक ते धरूंक आयले आसतना तेन्ना पेद्रू आपल्या फ्रेंडांतली तोर्सां काडटा आनी एकल्याच सेवकाचो कानूच कातरता. पूण जेजू पेद्रूक शीण करून ताका म्हणटा ती तोर्सां भितर घाल आनी तो त्या सेवकाचो जो कान आहा तो बरो करता. तो जाणा तो कोश्टवतलो म्हूण तो ताका तेंच कांयच पळोवन घेवंक ना, पूण तो दुसऱ्यांची रोखडीच काकूट करता. ही आमी आमच्याय जिवितांत लावूंक येता. दुसरें म्हणल्यार मोगाच्या भयणो, जेजू जावन आसा भोगसण्याचो सागोर. हे आमी आतांच वाचलेल्या इतिहासांत आमी पळयलां. जायते जाणांक ताणें भोगशिले. पयले सुद्दां मोगाच्या भावान भयणो ताच्या लागींच्या शिसाक आमी हांगा वाचूंक ना खरें, पूण आमी जाणां पेद्रून जेजूक 3 फावटी नाकारलो. मातेव आनी मार्कू ताच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा की पेद्रू जेजूक नाकारल्या उपरांत भायर वचून तो रडटा. पूण लूक आमकां सांगता की जेन्ना पेद्रून जेजूक 3रे फावटी नाकारलो, जेजू पेद्रूचेर नदर मारून ताका पळयता. म्हणजे कितें, ही जेजूचें पळोवप, नदर घालप म्हणजे जेजू आमकां पेद्रूचेर एक भोगसण्याची कुणायता. आयज आमकां ती भोगसण्याची मनशां जावंक जेजू आपयता.